తుమి ఉసర్చి ఉత్ర అర్థపూర్ అసుంది వీసని ఏక్ డిసెంబర్ దోన్ హజార్ వీసని ఏక్ బబర్తచి ఉసర్ణి దేవసో అద్భుత ఆధార్ ముజ జీవితాంత ఆసా మును హం ఘోషణ కర్తా ముజ సక్తేన్ జాయినత్లే దేవన్ ముజ తే కేలా అద్భుత అవకాశ బలాయికి పునర్స్థాపన అని ఉత్రోణి జేసూ క్రీస్త తే ముజన్ దాయిస్ జావన్ ఆసా హం సక్తే వంతు బలాయికే వంతు అని బుద్ధవంతు హమే ముజ తే అసలేన్ తాలేంత సుధన్ కడలా तच दैविक सक्तेन जीविताक आणि देवपणाक संबंधित जल्ले सर संगती पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन म्हाका दिल्यात हांव देवान दिल्ले सपन आपणयता हे म्हजे घोषण जावन आसा दैवीक भलायकेची घोषणा म्हजी कूड जिव्या देवाचे मंदीर जावन आसा तशें जाल्ल्यान म्हज्या कुडीच्या सांद्यांत काम करच्याक फकत दैवीक भलायकेची परवानगी दिल्या म्हज्या कुडींत कसलीच पिडा रोग आनी अस्कतकाय वाडना कित्याक म्हळ्यार म्हजे थंय वस्ती करचो देवाचो पवित्रत्व म्हज्या कुडीक जीव दिता आनी दिसान दीस म्हाका नव्या जिवान भरता हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा हांव घटायेन भरलां हांव भलायकेवंत आसा हांव आशिर्वादांनी भरलां हांव सक्तेवंत हांव मागतलो हांव स्वतंत्र हांव देवाच्या मोगाचो हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा हांव कितें पळयचें तें उलयतां कितें पळयतां तें न्हय हांव मोलादीक बीं जावन आसा म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायला हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृद्ध जालां हांव आयन वेळार बरें फळ दितां हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या मतारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सुफळ जाता जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोडून घेतलांत हांव आत्म जावन आसा म्हज्या आत्म्यान मौन आसा म्हजो आत्मो आनी मोन एका कुडीन जियेतात म्हजो आत्मो म्हज्या मोनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मोन आयकता कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सूचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां देवाचें जिवीत म्हज्या जिणयेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता म्हज्या कुडीच्या हर एक संध्यांक हांव जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मोनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार वंदवानुसंक आज्ञा दिता म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां म्हज्या स्नायूक आनी गांठींक बोळ उलयतां म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतले वाऱ्यां भितर रिगोवंक केल्ली वेवस्था सांबाळून वरोवंक आनी जोगतें प्रसार प्रमाण उलयतां म्हज्या किडनेक ओपिसाक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां म्हज्या हर एक रक्त कणांत जिवीत आसा म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी तीर आसात म्हजी बोटां उत्तम काम करतात म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात म्हजे कान बरें आयकतात म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा नवें जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाय बरी म्हज्या केसांचे ग्रंथी घटमूट आसात हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावंक फरमयतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रंथियांक वाडावळ उलयतां म्हजे दांत निज्जो निज्जेचीं हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा म्हजे सर्व जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसऱ्या सुवाते करचें सदन सगळें एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचें हर एक कार्य सक्तें कार्यरुपाक हाडतात म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवलें सगळें काण जिरोवन घेता आपणायता आनी जिरयता आनी त्याज्य उत्पन्न नियमीत जावन भर घालता म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान वीर्याक काण उत्पादन आनी पुंजवणी करता
आणि त्याची संचार सकत भलायकेच्या जाऊन असा माझी पुनरुत्पादक व्यवस्था वेळार तांत्याचे जीवाकण उत्पादन करता आणि गर्भाक जल्म म्हणासर पोषण आणि रक्षण देता. माझ्या कुडीचे हरेक अंग देवाच्या आकाराप्रमाणे काम करतात आणि जेजूच्या नावान हा माझ्या कुडींत कसल्यास अव्यवस्था आणि अपांगताय नाकारता. म्हणजे सगळे मनशा कुडी शस्तीर आणि जैविक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण झाल्यात. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.